लाइक सब्सक्राइब एंड गेट नोटिफाइड. सदा ये करता की एम पी एल एड फंडान आमी तो ऑलरेडी स्लॉट घाललेलो आसा सिटी स्कॅन. बट आमी जेन्ना चौकशी केली या हॉस्पिटलान बाकीच्या हॉस्पिटलांनी आमी गेल्या खंय चड आनी चड लोकांक सुविधा मेळोंक जाय पळय ती. सद्या ह्या हॉस्पिटलान सिटी स्कॅन चलोवपाक जे डॉक्टर जावं टॅक्निशियन जाय ते ना. सो अशें जावंक उपकारना की आमी तो सिटी स्कॅन घेतलो आनी हांगा इट बिकम्स अ व्हायट एलिफंट ऑर अ डेड इनवेस्टमेंट. लोकांक फायदो जावपाक जाय. सो हांवें आयजूच जेन्ना आमी आयले फर्स्ट थींग जे बाब राजेशान म्हाका विचारलें आमचो सिटी स्कॅन केन्ना हाडटा काय म्हूण, ताका म्हणलें हांव कसो विसरूंक ना ते सिटी स्कॅन हांगा येवकूच जाय. ओनली थिंग इज ताका आमी एक्सप्लेन केलां आमी स्पेशली ताणें म्हाका इनवायट केलां ह्या हॉस्पिटलान आमी विजीट करतले म्हणून. थोड्याच दिसा ह्या भितर थोड्या दिसां भितर नेक्स्ट विकान आमी प्लॅन करता कितें प्रॉब्लम आसा कशें आमच्यान हॅल्प करूंक जाता. आमी कितें म्हणटा जेन्ना उदक जाय न्ही जाय तसो टॅप ओपन कर उदक येता. तशें हें रोड कन्स्ट्रक्शन न्ही हो पयशांचो टॅप जाल्लो आसा ह्या मिनिस्टरांक आनी एम एल ए. रस्ते देर इज अ स्टँडर्ड लेट डावन स्टँडर्ड आसा. रस्तो तर उमको जाय ताका कितें मटेरियल येतलो त्या मटेरियलाचें स्पेसिफिकेशन आसता, थिकनस कितलें आसता, कितें कसलो दामराची ग्रेड आसता हें सगळें बरयल्लें आसा. तातूंत तुका मिनिमम 10 ते 15 वर्सां रस्त्याक कांयच जायना. आतां आनी आमी पार्लमेंटाक दिल्ली गेले रस्ते तशेंच आसा, परते परते दामर घालना. हांगासरले पळय रस्ते आसा तो पयशांचो टॅप जाल्लो आसा. पिपल आर ब्लेमींग. आतां सी एमान सांगला कॉन्ट्रॅक्टराक आपूण भितर उडयतालो. आरे तूं कॉन्ट्रॅक्टरा कडचे तुमी पयशे घेता, कॉन्ट्रॅक्टर कितें करतलो? कॉन्ट्रॅक्टरूय पोटाक लागून काम करता आनी ताजे तर तुमी 20% 30% जावपा जाय. पयले मिनिस्टरांक आनी एम एल एक भितर उडोवपाक. वॉच ऑन हॅरल्ड टीव्ही.